जेन्ना आमी एक चोरेचो प्रकार केन्ना कोणाक सांगता तेन्ना लोकांच्या मनात पयलीं येता कोणाचें घर फोडून भांगर व्हेलें काय, कोणें थोडे मंगळसूत्र चोरून व्हरता, कोणी भांगराचें सामान लुटून व्हरता. पूण आमी जी चोरेची खबर घेवन आयल्या वास्कोच्यान ही जगा वेगळीच आसा आनी हातूंत भितर कांय सोने पयशे बिशे कांय ना. हे फावट जे चोरून व्हेल्ले आसा हे गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे इक्विपमेंट्स हे चोरून व्हेल्ले आसा. जे आमकां सद्याक इन्फॉर्मेशन मेळटा की गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचो जो ज्युनियर एसिस्टंट आसा एंटनी मिरांडा म्हणटा ताणें खंय मोर्मुगांव पुलीस स्टेशनाक कंप्लेन दिल्ली आसा. आनी जें इन्फॉर्मेशन आमकां मेळटा की म्हणजे आतां मोर्मुगांव जेन्ना आमी पावता तेन्ना हांगा पोल्युशनाचो इशू मोठ्या लेवलाचेर आसता. खंय तरी कार्गो आसा, कोल पोल्युशन आसा, वेगळे वेगळे पोल्युशनाची लेवल हांगा सगळ्यात बोवाळ चालू आसता. एक्टिविस्ट रस्त्यार येता आनी हाका लागून गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान वेगळे वेगळे आपले इक्विपमेंट्स फॉर मॉनिटरींग एअर क्वॉलिटी ही वेगळे वेगळे जाग्याचेर व्हरून दवरिल्ले आसा. आनी जे आमकां सद्याक इन्फॉर्मेशन मेळटा की हो एंटनी मिरांडा म्हणटा तो ज्युनियर लॅबोरेटरी एसिस्टंट हाणें खंय मोर्मुगांव पुलीस स्टेशनाक कंप्लेन केल्ली आसा की ताजे 5 इक्विपमेंट जे एका जाग्यार दवरिल्ले म्हणजे मोर्मुगांव पोर्ट क्वॉर्टर जे बायणां आसा ताजे खंय टॅरेसीचेर दवरिल्ले हे 5 आयटम खंय चोरयेक गेल्या. जे इन्फॉर्मेशन आमकां सद्याक मेळटा हे खंय मे 15 ते मे 20 तारखे भितर चोरयेक जाले. खंय तरी टॅरेसाचें दार कोणें ओपन करून हे चोर खंय हे इक्विपमेंट घेवन धांवले. भितर आशिल्ले जे 5 हातूंत भितर खंय 2 रेस्पिरेबल डस्ट सॅम्पलर्स आनी 3 फायन पार्टिक्युलेट सॅम्पलर्स आशिल्ले. आनी हाजो टोटल व्हॅल्यू जे आमकां जेन्ना कळून आयिल्लो आसा की हे 5 इक्विपमेंटाचो व्हॅल्यू 16 लाख रुपया आसा. आनी सद्याक मोर्मुगांव पुलीस स्टेशनान सेक्शन 303(2) and 331(4) ऑफ BNSS रजिस्टर केल्लो आसा. फुडलो तपास चालू आसा की हे NPTच्या क्वॉर्टराचे बिल्डिंगेन कोणें वचून म्हणजे अननोन एक्युजेचेर सद्या रजिस्टर केल्लो आसा. पूण पुलीस एक मोठ्या लेवलाचेर तपास करत आसा कित्याक असले इक्विपमेंट्स खंय मोर्मुगांव तालुक्यान एस्पेशली इन वास्को वेगळे वेगळे जाग्याचेर पोल्युशन बोर्डान लायिल्ले आसा. आनी सद्याक खंय आमकां इन्फॉर्मेशन मेळटा की पोल्युशन बोर्डाचे मनीस जे जे जाग्याचेर लायिल्ले आसा तांकां वचून सांगपाक लागले की मातशें हाजेर एक लक्ष दवर. हे आयटम म्हणजे आतां लोकांक कळून येता की हे जे सॅम्पलर्स आसा हे व्हेरी एक्सपेन्सीव. आनी 5 सॅम्पलर्स जे हांच्यांनी चोरून व्हेल्ले आसा चोरांनी ताजो व्हॅल्यू खंय सद्याक 16 लाख रुपया आसा.